धारगळचे दोन खांबे जंक्शन अपघाताचे जंक्शन जावपाक लागला. येरादारी वाडल्या आणि तेच बरोबर बेशिस्तई, गैरसोयी तर आसातच. फ्लायओव्हर भोव गरजेचो लोकांक दिसता. राष्ट्रीय महामार्ग 66च्या विस्तारा उपरांत ताचो प्रवाह वाडलो, जाका लागून जंक्शनाचेर गर्दी जाली. धारगळ जंक्शनाचेर 5 गांवांतले रस्ते एकठांय येतात. थंय योग्य क्रॉसिंग आनी येरादारी संकेत पद्दत नाशिल्ल्यान येरादारी ठप्प जाता, अपघातय जातात. जायतीं वर्सां धारगळकार चिंता उक्तयत आयल्यात. जंक्शनाचेर फ्लायओव्हर बांदप साप गरजेचें अशें तेंचें म्हणणें. फ्लायओव्हर जायसर येरादारी पुलीस दवरचो वा सिग्नलां तरी उबारची अशेंय ते मागतात. पळयात. हा बरोबर आसा. हांगा एक्सिडंट हे दिसान दीस वाडत आसा आनी खरें म्हणजे हांगा ते एटलिस्ट आतां फ्लायओवर जायना तो पर्यंत सिग्नलाची तरी अत्यंत गरज आसा. नाजाल्यार एक दोन पुलीस तरी हांगा इमर्जन्सी दवरपाक जाय सरकारान. आनी आमची सरकारा कडेन इतली मागणी आसा की हेजो फ्लायओवर हांगासर जो कॅन्सल जालो तो अत्यंत हांगा फ्लायओवरची खूब गरज आसा. तो आतां फुडें ह्या फुडें सरकारान आमच्या तो प्रोसेस करून एक बेगींतल्या बेगीन करपाचो अशी आमची सरकारा कडेन मागणी आसा. तारूच आता हे जे सिग्नल हांगा गाडयो हे दोन आहा पळय, खांब. हे दोन खांब म्हणटा पळय थंयसरूच हे खुबशे मेजर एक्सिडंट जातात. तुमकां खबर आहा की हो फ्लायओवर एक्चुली पयलीं आसलो, पूण तो काही कारणास्तव म्हाका दिसता तो कॅन्सल करून असो दवरला. आनी आतां अशें जालां की पेडणे मतदारसंघान तशें मांद्रे मतदारसंघातले लोक ह्या रस्त्यावर म्हणटा, तशे टुरिस्ट लोक भरपूरशे ह्या रस्त्यार वयतात आनी खुबशे एक्सिडंट जातात. ताका लागून लोकांची मागणी आहा की हो बेगींतल्या बेगीन हो हे जावं फ्लायओवर जावपाचो. पण फाटल्या एक जो 4-1 म्हयन्या पयलीं आमचे मुख्यमंत्री श्री प्रमोद सावंत हेंच्यांनी ह्या त्या फ्लावराच्या हेचेर निरिक्षण केलें, येवन हांगा पळयलें आनी तेंच्यांनी म्हटलें की वर्सभरात आपूण हे प्रोसेस चालू करता म्हणून. म्हाका तेंच्या बद्दल खूब अत्यंत हे आहा हांव तेंच्या बद्दल आनी ते हेचेर काम करतले अशेंय म्हाका दिसता. लोकांची हे घेवन मागणी घेवन तेंच्यांनी हें काम बेगींतल्या बेगीन सुरू करपाचें. तशेंच आमचे आमदार आनी पेडणे मतदारसंघाचे आमदार आनी मांद्रे मतदारसंघाच्या आमदारांनी हेतून लक्ष घालून मुख्यमंत्र्यांकडे बैठक घेवन ह्या फ्लायओवराचेर बेगींतल्या बेगीन कारवाय करून हो प्रोसेस बेगींतल्या बेगीन सुरू करपाची अशी मी मागता. आनी आमची पंचायतीन सद्याक एक ठराव घेतला की हो हे फ्लायओवर जावच्या पयलीं एक सिग्नलाचे सिग्नल तरी लावचे म्हणून आमी सरकार कडेन सद्या मागणी करतली. गोवा 365 खातीर संदीप कामोलकार, मनीषा जाधव आणि ओमकार देशप्रभू.